केला पळय अरेस्ट केल्या उपरांत थोड्यांक 34 केले, दोग जाणांक 151 केले, दोगा तिगा जाणांक, आनी तांकां खंय मारले बडयले, तेंच्या मोबायलाचेर कितें असलें ते डिलीट केले खंय असले म्हणून तेंच्यांनी म्हणजे पुलिसांचेर आरोप तेंच्यांनी केला, आमकां तेंच्यांनी सांगला. आनी मागीर तांकां आतां तो डेप्युटी कलेक्टरा कडेन तांकां हें करपाक हाडलेलें पळय तेन्ना खंय डेप्युटी कलेक्टर खंय मेळूंक ना, तेणें बरोवन तेंचे कडचे घातल्या खंय तुमी थंयसर वचपाचें ना. म्हाका एक विचारीन तुमी थंय वचपाचें ना म्हणजे कितें ती क्रिमिनल, ती कितें खुनी, कितें ती देशद्रोही, अशें कितें म्हणून तांकां थंय वचपाचें ना आनी थंय वचपाचें ना. थंयसर तेंच्यांनी कोणाक मारपाचो प्रयत्न केल्लो, कोणाक मारताली बी ती, आनी फाल्यां थंयसर खून बीन जावपाचो आहा, झगडी बी वाडपाची आहा, असो कितें प्रॉब्लेम आसा, कित्याक तांकां बॅन केला म्हाका कांय कळना. कसले बॅन बीन करप, लोकांक हांगा स्कॅम, जॉबाचे स्कॅम हे व्हडले हे जाले, थंयसर तांकां कांयच बरें सोदूंक मेळोंक ना. आनी हे लोक आपूण स्वता जावन कितें विकून आपले जर पोट भरता जाय जाल्यार ताका बॅन करता. तांकां सांगलां काय तुमी बायट दिवप ना, कॅमेराचेर उलोवप ना, थंय तुमकां तशें करी जाल्यार तुमकां 8 वर्सां भितर दवरलो. अरे खंय कायदो आसा हो? आं प्रेसा कडेन येयल्या उपरांत खरें आहा तें उलयल्या उपरांत खंय बरयल्लें आसा की तुमकां 8 वर्सां तुमी भितर दवरतले म्हणून? कोण हो मनीस अशें लोकांक तांकां धमकी दिवप? आनी एक कितें आसा मरे हेंचें नाटक चल्लां. पुलीस म्हणटा आमचे कडेन कांय ना, पंचायत म्हणटा आमचे कडेन कांय ना, फादर म्हणटा आमचे कडेन कांय ना, डेप्युटी कलेक्टर म्हणटा आमचे कडेन कांय ना. मागीर आसा कोणा कडेन? आमचो हो प्रश्न. कोणा कडेन ना. ते गरीब लोक मेणवाती विकून पोट भरता. आलेक्स सिकेरा त्या कमिटीचो मेन हे आसा. आलेक्स सिकेराक खबर ना जल्माक येता तेन्नाच्यान वाती जाय ते मेले उपरांत तेंच्या मोसुंडीन सुद्दां थंय सुद्दां ती मोसुंडी वर्सान एकदां नोव्हेंबर म्हयन्याक वाती पेटयतात आनी बरें तांकां लागून देवा कडेन मागतात. खबर ना मागीर हांकां बॅन कित्याक? मागीर हो कोण क्रिस्तांव काय कोण म्हणचो अशें म्हाका पडटा. अरे ती विकतात आनी हो गोंयचो साहेब पळय आसा हो लोकांच्या म्हणजे आंगवण, लोकांनी जर आंगवण केली तांकां तो पावता आनी हेकाच लागून थंय मेणवाती ती कांय सदां कायमची थंय बसना. थोडी बायलां आसा वेगवेगळ्या जाग्यार हे करता, ज्या जाग्यार जत्रा आसा त्या जाग्यार ते लोक विकतात म्हणून, म्हणजे फेस्त बिस्त आसा ते. पंचायतीन तुमी खरें म्हणून जाल्यार न्ही सगळ्यान पयलीं चूक आहा पंचायतीक हेंच्यांनी पयलीं ऑर्डर दिवंक जाय आसलेली मेणवाती आमी सामक्यो अजिबात दिवचे ना म्हणून. हांगा पयले फूट घातल्या, 18 जाणांक दिल्या, बाकीच्यांक लोकांक भायर दवरल्या. म्हणजे हे सरकार फूट घालपाकूच वावरतले काय कितें? एक तर जाती मदीं फूट घालता, एक तर अशी कामगारां मदीं फूट घालता, दुसरी गजाल आसा अशे कोण विकते आसा बाजार बिजार तेंच्या मदीं फूट घालता. फुटूच घालपाचें सरकार काय कितें अशें दिसता. त्या 18 जाणांक कित्याक दिले? ताका सीएमान हरशीं सांगलेले सगळ्यांक दी म्हणून, पण सगळ्यांक दिनासतना 18 जाणांक काडली. कित्याक? ते लोक हप्ते फारीक करतले तुमकां? कितें मेळटा ते मेणवाती विकून? म्हाका तुमी सांगा. मेणवाती विकून कांय मेळना. 151 केले, पुलिसाक खंय आंगार गेली, कितें केली, चल बरें आहा. पण आतां तांकां सगळ्या वाटेन तुमी बॅन घालता म्हणजे तेंच्यांनी स्वास तुमी आडोवन दवरतले तेंचो स्वास? कितलो अत्याचार लोकांचेर, गरिबांचेर तुमकां दिश्टी पडटा, बाकीच्या लोकांची दिसना. सगळ्यान पयलीं चूक तेंची आहा. पंचायतीक तेंच्यांनी सांगोंक जाय आसलेलें ह्या लोकांक कोणाक दिवना म्हणून. पंचायत जेन्ना आपलो तक्तो दिता, सर्टिफिकेट दिता की हांगासर मेणवाती विकोवपाचें म्हणून, जाल्यार तुमकां ऑब्जेक्शन कितें? तांकां दिनाका म्हटलेलें ती थंयच रडत बसतली आसली आनी पंचायत दिना म्हणटली आसली, घरा कडेन रावतली आसली. आज तांकां खंय तरी आस जाल्या की बाबा तांकां कार्ड मेळ्ळा पंचायती कडसून आनी ती एरिया पंचायतीची. कोणाची एरिया ती? पंचायतीची. अशी कितें करतली म्हणून तांकां बॅन घातला? म्हाका तें सांग. बॅन घालपाचो अर्थ कितें? थंय वचपाचें ना, दिसपाचें ना. अरे तेंची शेजाऱ्यांची झगडी ती, घरा कडेन वचनाका, थंय थंय मारामारी जातली, तो फाल्यां मारतलो, असलें बी कितें आसा? तशें बी कांय ना. बॅन कित्याक घातला कांय कळना. म्हणजे तुमी लोकांचेर अत्याचार करीत आहा. इकपाचें ना ते एक गजाल जालें, पूण दिसपाचें ना म्हणून ते तशें ऑर्डर. तुका खबर ना ती सामकी देशद्रोही. ती जर थंय वचत सगळें मोडून घालतली, सगळें धापून दवरतली, कांयच हें करची ना म्हणून हांकां खंय तरी भिरांत दिसता आसतली. ती पाकिस्तानासून येयल्या, ती गोंयची खंय तर, ती पाकिस्तानासून येयल्या आनी म्हणूनच तांकां बॅन गेला. आनी ते रवी काडटात पळय ना हांगा पाड घालपाक, आनी कोण हो रवी म्हणून खबर ना.
असले चल्ला म्हणजे जे प्रामाणीक काम करतले पळय विकून पोट भरतली तांकां ते लोक बॅन करता आनी असले फोण घालता पळय लोकांच्या मदीं तांकां बॅन करिना ते अशें कितें म्हणून तांकां बॅन घातला खंयसून येयली ती पाकिस्तानासून येयली तुमी ह्या एरियेन दिश्टी पडोंक जायना तुमकां 6 म्हयने आपूण भितर घालतलो हें कितें आनी 8 वर्सां खंय तुमकां भितर दवरतलो आनी कोळवाळी जेलीन घालतलो खंय हें कितें कोण सांगता आतां ते कितें म्हणटले आमी तशें म्हणूकूच ना हांवें ताका सांगलें बरोवन दिला ताणें कितें तूं थंय भोंवपाचें ना बी म्हणून ना आमकां सांगला मिडिया समोर येवं नाका कित्याक मिडिया समोर येयल्यार सत्य येता न्हू सत्य येता म्हणून तांकां नाका खंय तरी कोणाक चिड्डुपाक एक तर ते लोक पुलिसाचो वापर करता नाजाल्यार बेश्टोवपाची दादागिरी बाउन्सर हे असले राज्यान चल्ला आनी कांय ना मॅडम जो कन्सर्न MLA ओल्ड गोवाचो आसा तर हितून तेजो हात आहा असो दिसता तुमकां कोण जाणा कोणाकोणाचो हात आसा आनी कोणाकोणाचे पाय आसा म्हणून खबर ना आनी तकली कोणाकोणाची म्हणजे पाड पडला थंयसर कितें बाबा शी फर्स्ट टायम तेंच्यांनी न्हू विट्टयले म्हाका दिसता ती चड करून हिंदू लोक आसा म्हणून बी कितें केला का कितें असोय दुबाव मारता ती म्हणटा बाय आमीच विकता आनी कोण आसा आनी आमी गोंयांसून आसा आमचे कडेन केन्नाच्यान पास आसा पळय म्हणटा ती आयचे आनी कालचे ना कोणाचे 2000चे आसा कोणाचे 2010चे आहा 13चे आसा अरे ती दर वर्सा येतात थंय विकतात थंय कितें तरी आपले पोट चलयतात थंय तुमकां काय कोण तेंच्यांनी म्हाका सांग ते वेंडर आसा तांकां तुमी जॉबाक दिता सगळें सोडून दिता जॉब आहा तुमचे कडेन ना अरे स्कॅम चल्ला ते तुमी ती कोण साखळेकान ती तुमकां सोदून काडपाक जालें ना कोण ती तिका सोदून काडूंक जालें ना तिका बॅन घातलें ना हां ज्या लोकांक धरलेले पळय तेंच्यांनी अक्षरशः तिचें नांव घातलें तरी सुद्दां तुमकां काय ना आनी काय ना म्हणटा सरकाराच्या हितून हातूच ना म्हणटा पांय आहा तुमचे सबंद बॉडी तुमची तितून आहा स्कॅमान उगडास दवर सगळी आनी ह्या गरीब लोकांक तुमी भेश्टयता हय कॅमेरा फुडल्यान येवंक जायना एक अशी गजाल कळोन येता की तुमी तेणी तांकां पास मेळले पंचायतीचे पूण गव्हर्मेंट रेकग्नायज करना पंचायत एक ग्रावंड लेवलाची लोकल बॉडी आनी तांकां इश्यू करपाक हक्क आसा पूण कांय ना कांय मिसमॅनेजमेंट मिसअरेंजमेंट खंय दिसता तुमकां मिसमॅनेजमेंटाचें म्हाका खरें म्हणजे जाल्यार पंचायतीन जेन्ना दिले पंचायतीची एरिया ती पंचायतीची पंचायतीन आपल्या परमिशन हेज्या प्रमाणे आपली एरिया जी आसा तेतून तांकां भोंवपाक दिलें मागीर हांकां कोणाक नडले कोणाक कित्याक तेंच्या पोटान दुखले बाकीच्यांच्या पुलीस म्हणटा पंचायत आमकां लागना म्हणून पंचायत तुका लागना म्हणजे फाल्यां जर कितें जाय पंचायत पयली आसता पंचायतीन पयली परमिशन दिवंक जाय तुमचें कितें मोडलां जाल्यार सुद्दां रिपेर करूंक जाय जाल्यार पंचायती नाजाल्यार तुमी इल्लिगल करचें पडलें मागीर पंचायत ना कशें म्हणटा हो एकूच तेंवार थंयसर बरो आसता आनी तांकां कितें तरी इन्कम मेळटा त्या ओल्ड गोवाच्या पंचायती जाल्यार ती पंचायतीक जर तुमकां 4 आणे मेळटा तेंय तुमच्यान पळोवंक जायना अशें जालें आनी त्या लोकांक तुमी दिसपोट घालून फाटफूट करता थंय तुमी लोकांच्या मदीं फूट घातल्या हां लोकांच्या मदीं फूट घालपाचें काम केलां आनी कांय ना मॅडम म्हाजो लास्ट क्वेश्चन आतां जे पासीस इश्यू केल्या तिंकां खंय तरी खंय गांठया म्हणटा म्हणून खंय तेंचे सगळे आडोवन दवरला अश्यो आयकपाक येता हेजेर कितें म्हणना अरे बाबा घाटिया म्हणून गोंयान आमच्या घाटी खंय आहा आमचो चीफ मिनिस्टर खंयचो आहा चीफ मिनिस्टर आमचो खंय आहा हांव तुका कितले आमदार दाखोव ते आमचे सगळ्या गोंयान फक्त रावले म्हणून ते हांव दाखयता तेंचे मूळ तेंचे खंय आहा ते हांव दाखोव ते मरे म्हाका लज काडून तेंची दिवपाचें ना घाटी आनी पाटी म्हणटा जाल्यार तुमी बसताना तुमचे राजकारण करता तेन्ना तुमकां घाटी जायना दारान इलेक्शना वेळार तेंचे कडेन भोंवतात पांयां पडटात मागतात आमकां ह्या फावटी वोट घाला आमी तुमकां सगळें हें करतलो तें करतलो म्हणून सांगता तेन्ना ती घाटी आसना आं तेन्ना घाटी आसना तुमकां कितें हें करूंक जाल्यार ते घाटी येयले फ्रूट खंयसून येता भाजी खंयसून येता कडधान्य खंयसून येता तुज्या गोंयान कितें आहा शेत सगळें बुडोवन काडलें तुवें काबार केलें सगळें शेतां भरून काडली माती बिती घालून आसा तुज्या गोंयान कितें आसा तांकां घाटी म्हणटा तो मागीर आमच्या चीफ मिनिस्टराक कितें म्हणपाचें हां चीफ मिनिस्टराक आमचें कितें म्हणपाचें आनीक सांगू दोगा जाणांची नांवां सांगपाचें ना उगडास दवर कितें आसा मरे धाकली मूठ सवालाकेची म्हणटा पळय तसलें ह्या गरिबांक पळय आडयलां केलात पळय तांकां देव केन्ना बक्षिचो ना केन्नाच देव हांकां बक्षिचो ना